सगळ्यांक आयचे पत्रकार परिशदेक आमचे लोलये पोळे कुमुंदरी वतीन हांव येवकार दिता। आमी तुमकां शॉर्ट नोटीस दिवन ताजे बद्दल खरेंच आमी तुमचे आभारी आसा। आज आमी ही पत्रकार परिशद आपोवपा फाटले एकच कारण आसा की गेली खूब वर्सां आमच्या लोलये पोळे कुमुंदरीन खूब अशे जाग्यान एन्क्रोचमेंट जाल्ले आसात आनी ते एन्क्रोचमेंट काडपा खातीर आमी खूब प्रयत्न करताले आमचे पयलींचे कमिटी आनी ताजे नंतर आमी जेन्ना कमिटीचेर आयले तेन्ना आमी ठरयलें कितें की ज्यांनी आमच्या जाग्यान घरां बांदल्या तांणी कायदेशीर फॉर्मेलिटी करपाच्यो आनी तांणी जे पळय घरा पुरतो जो जमीन आसा ती मागपाची आनी आमी घरा खातीर जितली जमीन आसा तितले तांकां दिवपाक आमची तयारी आसा असो आमी एक ठराव घेतिल्लो 1-2 वर्सां फाटीं। ताजे उपरांत आमचे काणकोणचे आमदार आनी माननीय सभापती तांणी सांगलें की कोणालीं घरां मोडनाकात रे, जाता जाल्यार ती कायदेशीर करपाचो प्रयत्न करात आनी ताका सरकाराचें कितें सहकार्य जाय तें आमी तुमकां दितात। बरें आसा आनी लकिली आतां सीएमानय जेन्ना हें बिल मांडलें गोंय विधानसभेत आनी त्या बिला प्रमाणे म्हणजे आमकां तांणी जें कळयलें की त्या बिला प्रमाणे कुमुंदा जागेन एन्क्रोच करून जीं घरां बांदल्या ती मॅक्झिमम 300 स्क्वेअर मिटर प्लिंथ एरिया पर्यंत घरां रेग्युलरायज करपा खातीर तांणी एक अमेंडमेंट हाडला आनी त्या अमेंडमेंटा प्रमाणे आतां तांणी म्हळां की 15 ऑगस्टा नंतर ताका कशें इम्प्लिमेंट करपाचो हो कायदो येतलो आनी फॉर्मेलिटी आनी ताजे खातीर आमी जेन्ना आमचे मॅनेजिंग कमिटीची मिटींग घेतली आनी आमी डिस्कस केलें आमच्या बाकीच्या मेंबरां कडेनूय तर सगळे म्हणपा लागले की आमचे जे पळय हांगा रावतात ते सगळे आमचेच गांवचे भाव भयणां आसात आनी हांगा कोण तरी भायल्यान येवन कोणें जागा अडोवन घेतिल्ली ना। तेन्ना जाता शक्य जाता आनी जर ते कायद्यान बसता कुमुंदादीच्या कोडा प्रमाणे जर बसता जाल्यार ती घरां रेग्युलरायज करची आनी ताजे खातीर आमी जे जाता तें सहकार्य करया अशें आमी ठरलें। तातूंत थोडे मेंबरांनी कितें म्हळें की ही जी घरां आसात न्ही एकल्यान जर समज एकल्याचें घर 200 मिटर आसा पूण ताणें 5000 जागा आडयला त्या जाग्यान ताणें झाडां रोयल्या ते कशें तर ह्या जो पळय डिप्लोमा आसा जो अमेंडमेंट आसा तातूंत क्लियरली बरयल्लें आसा की घरा पुरतीच जमीन आसा ती कायदेशीर मेळटली आनी उरिल्ली जमीन आमकां कलेक्टरा मार्फत वेकेट करून आमच्या ताब्यान येतली आनी जी जमीन ते मागतले ताजे बद्दल तांणी योग्य कॉम्पेन्सेशन कुमुंदादीक दिवचें पडटलें आनी ह्या हाजेर चडशे मेंबर कन्विन्स आसात आनी प्रत्येकाची सहमती आसा की आमी हे दिवचे आनी ह्या बिलाक आमी सपोर्ट करचे। फक्त 300 स्क्वेअर मिटर जमनी घराचो एरिया हय म्हणजे तातूंत कशें आसा की तुजी जी पळय प्लिंथ एरिया आसा जाल्यार समज एक 200 स्क्वेअर मिटर प्लिंथ एरिया आसा ताजे भोंवतणी 2-2 मिटर तुका 250 मेळटले मॅक्झिमम 300 प्लिंथ एरिया आनी ती धरून 400 पर्यंत जमीन रेग्युलरायज जातली। टोटल 400 हय प्लिंथ एरिया 300 टोटल एन्क्रोचमेंट टोटल एरिया आमच्या हातून आमचे तशी माड्डीतळपार सादारण एक 2002 जेन्ना मामलेदारान सर्वे केल्ले तेन्ना 289 घरां सुमार आसात एन्क्रोचमेंट। कमर्शियल आसती कमर्शियल आनी कमर्शियल हाका तांचे वेगळे हे आसा पूण आतां जे आसा न्ही फक्त ड्वेलिंग हाऊस इतलेंच तांचे आसा ह्या डिप्लोमा प्रमाणे 2 मीटर अशें मेळटा नाही एवरी क्लीन एरिया ताणें हें धरला
समज तू 50 स्क्वेअर मिटरच तुका प्लेन एरिया आसा धरिल्यार जाल्यार तुका 2 मिटरच मेळटली, तुका 300 मेळचे ना, नॉट 300, मॅक्झिमम 300. म्हणजे जागेर घर समज धरया आमी आतां 290 स्क्वेअर मिटर आनी दोन्ही सायडीच्यान करून तागे 300 जाता जाल्यार 300. 300 वयर तांगेलो वयर येना तांगे आतां. सो बेसिकली लोलये पोळ्या कोमुनदाद जे नोटिफिकेशन येयला ताका सपोर्ट करता, वेलकम करता. हय. ती स्पेसिफिकली आमी मिटींग आपोवपा फाटल्यान हेच उद्देश अशें आमगेलो की आमी गव्हर्मेंटान पळय हें जें बील हाडलां ताजो आमी खरें म्हळ्यार आमी तांगे अभिनंदन करपा जाय आनी आमकां सगळ्यांक बरें दिसलें की हातूंत कोमुनिदादूय हातूंत बरें आसा, फायदो आसा. आनी जे पळय जाणी जागा ना किंवा आमगे जे गांवचे जे भाव आसा जाणी जागा ना किंवा आनी कितें ना म्हणून जर घर बांदली तांगेली घर रेग्युलरायज जातली. सो तांगे सदांच एक तकलेर हें उरतालें की आपल्याक केन्ना घर मोडटलें केन्ना घर मोडटलें. सो सरकाराचें हें खरेंच बरी तांणी इनिशिएटीव घेतिल्ली आसा सरकारान की खंयच्याय कोमुनिदादीक तातूंत जर अशी जे इलिगल एन्क्रोचमेंट आसा तें काडप हें केन्नाय शक्य ना आनी लोकांनी घर मोडप ही आमगेली हें न्ही, आमकां तें बरोबर दिसना. सो एक सरकारान तांकां बरें एक हें दिल्लें आसा आनी कोमुनिदादीकूय दिल्लें आसा की चड एन्क्रोचमेंट जो आसा तो तांणी आमकां हँड ओवर करचो पडटलो. सो कोमुनिदादीकूय तातूंत फायदो आहा आनी जे जाणी घर बांदता तांकांय तातूंत फायदो आहा. ताचे कितें कॉस्ट फारीक करूंक पडटली जे पळय आतां सरकार ताका 2016 का 14 पळय तांणी तो बार केला त्या हाजे प्रमाणे तांकां दिसता तांगेले एक अमावंट फिक्स करतले खंयचे तरी. अमावंट जर तुमकां कोण गरीब उरल्या तेंच्यान जर कोमुनिदादी पे करपा जायना जाल्यार मागीर कोमुनिदादी ते सरकारान पळोवपा न्ही, ते सरकारान पळोवपाचें कित्याक कोमुनिदाद कोणाक कांय तशें उरचें ना की तूं ताका सोडपा शकता किंवा आनी कितें करपाक शकता. हो अशें कांय कोमुनिदाद कोणाक आसा त्या प्रमाणे आमकां फुडें वचचें पडटलें. पूण ती मॅक्झिमम 300 to 400 स्क्वेअर मिटर 300 इतलीच. तेजे बियॉन्ड तेजे आहा तेजी तेका घेवपाची अशी ना, ना. तेका घेवपाची अशी ना. आता तू कमर्शियल किती असेल जसं मेन्शन केलेलं आसा कमर्शियल हातून प्रोविजनच ना. ना पूण तुमी तशें बी पळयला काय कितें की जे आतां एन्क्रोचमेंट जाल्लें आसा पळय तितून कमर्शियल दुकान बी तशें कितें आसता खंय एक दोन चुकून उरत उरलीच जाल्यार. पूण ते अजून आमी सर्वे आमकां पयर आमकां सर्वे कर म्हणून सांगिल्लो पूण आमचे कडेन फंड्सांचें पोजिशन तेन्ना नाशिल्लें आनी ह्या पावसा भितर कोण सर्वेयरूय मेळनाशिल्ले. आउटसायडर बी कोण तशें आसा एन्क्रोचमेंट गोंयकार सोडून ना, चडशे मॅक्झिमम गोंयकार आसा. तांणी कोणाक भाड्याक दिलां बी तशें आसूं शकता. आमकां खबर ना. ओके, हो विशय एक जालो. दुसरो विशय म्हणल्यार कोमुनिदादी रिलेटेड फिल्म सिटीचो जो विशय चलता गांवांक, फिल्म सिटीचो विशय चलता गांवांक, वो तुमकां मर्ज हो दोनूय विशय मर्ज जाता अशें दिसता खंय तरी गांवांक घराचो आनी तो फिल्म सिटीचो मर्ज जावन कितें तरी मर्ज जाता अशें दिसता. ना, दोन्ही वेगवेगळे विशय आसात. आतां हातून एक कितें आसा की कोमुनिदाद जी आसा पळय न्ही ती गांवच्या भल्याचो विचार करता. कोमुनिदादीचे जमनीचो वापर आज पर्यंत पयलीं एग्रीकल्चरा खातीर भरपूर जातालो, आतां तो कमी जाला. पूण गांव जर डेव्हलप जातलो, गांवा खातीर कितें जाय, वेदर शिक्षण आसूं किंवा मेडिकल फेसिलिटी आसूं, स्पोर्ट्स फेसिलिटी आसूं किंवा आनी कसलेय नॉन पॉल्युटिंग उद्योग हाडून गांवचो विकास करचो ह्या हेतून आमी हे फुडें सरिल्ले आसात हाजे खातीर. आनी गांवचे लोकांचे ही जी समस्या आसा न्ही ती गोंय स्वातंत्र्य जाल्ल्या पासून अजून पर्यंत बाबडे सदांच एक भयान आशिल्लें की आमचे घर केन्ना मोडटले. पण तो एक तांचो भंय वचून तांची फुडली पिढी तरी सुखान जगची किंवा त्या घरान रावची ह्या हेतून आमी ह्या बिलाक स्वागत करतात आनी आमी सपोर्ट करता. आमच्यांनी जाता तितलें आमी ह्या बिलाक सपोर्ट करतले. ओके, फिल्म सिटी संदर्भात पयर कितें ग्रामसभेक कितें आयडिया आसा तुमकां कितें जालें तें पंचायतीक कितें ठराव घेतलेलो आसा नाका अशें म्हणून तें कितें इफेक्ट जावपाक शकता कायद्या दृश्टीन तुमकां? सद्याक तरी परचे ग्रामसभेक आमी पावले ना. हांवूय भायर आशिल्लो आनी भुशणूय भायर आशिल्लो. पूण सरकार फाल्यां जेन्ना खंयचोय नवीन प्रोजेक्ट किंवा गांवांत विकासाचें काम करतलें तेन्ना सगळे दृश्टीन कोणाक त्रास जावचो ना हे सगळे दृश्टिकोन दवरूनच तो करतलो अशें तरी आमकां अपेक्षा आसा.
आणि आम्ही जेन्ना पळय प्रायमरी उलयलो तेन्ना सुद्दां त्या प्रोजेक्टा पासून किंवा खंयच्याच हाजे पासून गांवांक कोणाक त्रास जावचो ना हाजी खबरदारी घेतली वतली. आतां जी प्रायव्हेट पार्टी आसूं किंवा जी देवळां आसूं किंवा संस्था आसूं न्ही हांकां जी जमीन दिल्या ती कुमुंदादीनच दिल्ली आसा. स्मशानभुमीची जमनीचे अजून हे आसा न्ही. स्मशानभुमीचो वाद आशिल्लो आणि जेन्ना सरपंच मोहनदास आशिल्लो तेन्ना जेन्ना तांणी बांदपाक केल्ली ताणें दोगां कडच्यानय हें घेतलें एनओसी कित्याक ती डिस्प्युटेड लँड आहा आनी ताचे पयर कोर्टान आमकां स्टेय बी मेळ्ळा ती प्रसन्न आचार्या ऑपोजीट कोर्टान आमकां स्टे मेळ्ळा की त्या आनी थंय तातूंत इंटरफियरन्स करपाक नाका म्हण ताणें